पयर तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी तेंचेच सारकें कन्फ्युजन आसलें. आमी स्ट्रेट फॉर्वर्ड सांगलेलें एक म्हणजे म्हादयचो जे डायवर्जन जाला कळसा बंदरा प्रोजेक्ट जो सरकार काँग्रेसीचो आसा, सेंटराक सॉरी आमच्या कर्नाटकान सरकार काँग्रेसीचो आसा, दिल्ली सरकार बीजेपीचो आसा. तो स्टँड आयज तांचो जो सीएम आसा तो वयता आनी प्रायम मिनिस्टराक मेळटा जावं अमित शाक मेळटा. आमचे अजून पर्यंत गोंयचे जे लिडर आसा काँग्रेसीचे अजून पर्यंत वचून थंय मेळोंक ना. आमकां म्हादय जाय म्हणून आमचे म्हादयची कितली इम्पॉर्टन्स आसा ते अजून पर्यंत ताणें क्लियर करूं ना. सो आमी एक जो पयलो हट घातलेलो जो आमचो कंडिशन घातलेलो तो म्हणजे जो म्हादयचो डायवर्जन प्रोजेक्ट जो चालू आसा कळसा बंदराचो प्रोजेक्ट, हो प्रोजेक्टा बाबतींत तुमी क्लियर कट तुमचो स्टेटमेंट सेंट्रल लेवलाचेर म्हणल्यार सेंट्रल लेवलाचेर तुमचो मॅनिफेस्टोन घालचें की ही जी म्हादय आसा तो फ्लो आसा तो तसोच वयतलो आनी आमकां मेळटलो म्हणून. सो हे एक आसा म्हणल्यार कर्नाटकान जेन्ना देंवता तो गोंयांत बसून आसा तो फ्लो हें करपाचो न्हू म्हणून. मात तेंच्यांनी तो नाकारलो. पयर तेंच्यांनी सांगलें की आमी हें करूं शकना. दुसरें जेन्ना आमी लिगल म्हणटा आनी आमी कॉन्स्टिट्युशनाचें म्हणटा, आयज कॉन्स्टिट्युशन आमचो सगळ्यांकून व्हडलो म्हणटा आमी आनी आमी एक स्तंभ मानता. जेन्ना आमी कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा, कॉन्स्टिट्युशनान आयज तुमी पळयता आसतलो गोंयांत आयज कितल्योश्यो इनलिगलिटी जाल्ल्यो आसा आनी इनलिगल जे स्लम्स जाल्या, स्लम्स जावं स्कॅपयार्ड्स जाल्या आनी डेमोलिशन ऑर्डर्स आसा, सुप्रीम कोर्टाची पासून ऑर्डर आसा तांकां आनी त्यो ऑर्डरी ज्यो आसा तितून तुमी सपोर्ट करपाक जाय आनी तितून हे डेमोलिशनाक लागून खंय ना खंय तुमी गोंयांत एक तुमचो स्टँड क्लियर करपाक जाय, तुमी सांगपाक जाय आनी स्टेट मॅनिफेस्टोन दिवपाक जाय की बाबा हे जे जितले स्लम्स आसा. कित्याक हांवें विधानसभेन जेन्ना काडले पासून तेन्ना पासून कोण उठोवना, कित्याक सगळे आपणाचे वोट बँक रेडी करपाक सोदता जावं डिओ लोटींग जी आसा ती आपणाची सांबाळपाक सोदता. सो तितून हांवें क्लियर कट सेकंड जो हें दिल्लो कंडिशन दिल्लो की हे जितले स्लम्स आसा जावं जे स्कॅपयार्ड्स आसा हे डेमोलिशन करपाक लागून तुमचो स्टँड क्लियर जावपाक जाय. तोय तेंच्यांनी क्लियर केल्लो ना. तिसरो सांगलेलें आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील. आतां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील जो आमी घातलेलो म्हणल्यार पोगो नीज गोंयकार कोण, मुळावो गोंयकार कोण, आयज अजून पर्यंत गोंयकार कोण तो डिफायन जाल्लो ना. आनी जेन्ना तुमी समज म्हणटा की आमी गोंयकारांक लागून सगळें सांबाळटा, गोंयकारांक लागून आमी फुडें वयता. सो गोंयकार कोण? कित्याक आयज तुमी पळयता आसतलो आमी गांवांनी भोंवता, जेन्ना गांवांनी सारके लोकांक घरां ना सारकी, कोण रेंटाक रावता, थोड्या जाणांक नोकरी कितलेशे जाणांक ना, गांवांनी बेकारी म्हणल्यार प्रत्येक घरांत म्हाका दिसता घर बेकार आसा. सो हें जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना गोंयकार कोण? कित्याक आयज कोणूय रेल्वेच्यान येता, कोणूय बसींच्यान येता, कोणूय फ्लायटाच्यान येता, हांगा स्थायीक जाता आनी आपूण म्हणटा गोंयकार. अरे आयडेंटिटी क्रायसीस जी गोंयची आसा ही कोण हें करतलो, काबार करतलो? तुमी गोंयकारांक लागून करता मरे. ओके, गोंयकारांक लागून करतना तुमी सांगपाक जाय, तुमचो स्टँड दिवपाक जाय की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कोण, नीज गोंयकार कोण, कोण 30 वर्सां आसा, 40 वर्सां आसा, 50 वर्सां आसा, वॉट एवर इट इज, तुमी सांगूंक जाय. तुमचोच स्टँड सांगा. आमी आमचो स्टँड सांगलो 1961चो कट ऑफ डेट दिला. सो ते अजून पर्यंत तेंच्यांनी तो स्टँडूय क्लियर केल्लो ना. म्हटल्यार तुमी आतां खंयच्या हेजेर बेजाचेर तुमी तेको मागताले. सो आतां तेंचे क्लियर कट अशें दिसून येता की तांकां गोंयकारांची हित राखपाचें ना, तांकां आयज तेंची वोट बँक राखपाची आसा, जी मायग्रंट वोट बँक. जशें तुमी सांगोळटा पयल्ले आसतले इनलिगली बस्ती बांदले आनी आयज ते सरकारा कडेन डिमांड करता. फाल्यां होय सरकार फाल्यां समज काँग्रेसाची बसून येयले सेम करतले. सो तुमचो स्टँड क्लियर करा, हें आमी क्लियर कट सांगलेलें आनी आमी तेजेरूच रावतले. कित्याक आमी जेन्ना भायर सरले आमी कितें हेका पॉलिटिकल गेनाक लागून भायर सरलो ना. आमी गोंयचें अस्तित्व राखपाक भायर सरलेले आसा, गोंय राखपाक भायर सरलेले आसा. आयज प्रत्येक जाणांक दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तोच गोंय राखपाक शकतलो. कारण इतलेंच आसा कित्याक हेंच्या भशेन जी करप्शन लॉबी चालू केल्ली आनी करप्ट जावन एकटे जावंक सोदता हें आमी करपाक दिवपाचें ना. आनी हांव क्लियर कट सांगता की तुमकां समज दिसता की बाबा खंय ना खंय आमकां गोंय राखूंक जाय नाल्यार हे स्टेप आसा. तशेंच आमी सेंटराक बसून आयज गोंय ल्हान राज्य आसा आनी गोंयची जी जॉग्राफिकल एरिया आसा ती खूब ल्हान आसा आनी ही जॉग्राफिकल एरिया आयज खंय ना खंय आमचेर प्रेशर पडत आसा. आयज व्हडली व्हडली बिल्डर लॉबी, रियल इस्टेट लॉबी हे येत आसा आनी जे हांगा इतलो प्रेशर पडटा तितून गोंय सोंपतलें. हांगा व्हडल्यो मेट्रोपॉलिटन सिटी जातली. सो हितून बसून अजून पर्यंत हेंचो स्टँड असो कांय ना. आमी ताका लागून लँड प्रोटेक्शन कायदोय घातलो आनी सेंटराक बसून हें मांडपाक जाय की गोंयाक एक दर्जो दिवपाक जाय. आनी हो दर्जो म्हाका दिसना हे काँग्रेस जावं बीजेपी दितले. कित्याक तेंची जी वोट बँक आसा ही साल्वार करपाक सोदता. ही मायग्रंट वोट बँक ह्यो बस्त्यो ज्यो आसा ह्यो साल्वार करपाक हे काँग्रेस जावं बीजेपी सोदता आनी ताका लागून तांचो स्टँड जो आसा तो सारको क्लियर ना. टीम जे म्हणटा पळय आतां कितें आसा, काँग्रेस म्हणटा आमी बीजेपीची बी टीम, बीजेपी म्हणटा आमी काँग्रेसीची बी टीम. आयज प्रत्येक जाण एकामेकाची बी टीम म्हणटा. म्हटल्यार दोनूय पक्ष जे सेंट्रल पक्ष आसा बीजेपी जावं काँग्रेस हे दोनूय पक्ष रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक भियाल्ले आसा. कारण इतलोच आसा की पॅशनेट जे भुरगे आसा आयज तरणाटे युवक आसा जावं आमचे जाणटेले भशेन आयज महिला वर्ग आसा हे सगळे रेव्होल्युशनरी गोवन्स वांगडा ठामपणे उबे आसा. आयज सगळे विटलेले आसा ह्या बीजेपी आनी काँग्रेसाक. कित्याक हे प्रत्येक वेळा आमची फोटिंगपणां केल्ली आसा. आयज उडयो मारून आयज तुमी पळयता आसतले बीजेपीचो जो सरकार आसा सगळे मॅक्सिमम जे जाण आसा ते काँग्रेसीचे आसा. सो
तो प्रत्येक गोंयकार उठलो आसा आनी तांकां एक क्लीन आनी क्लियर जे पक्ष जाय तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आसा. आनी ही 14 मार्चाची एवरी नाव एंड देन हे लोकांनी आयकल्ली आसा की प्रत्येकदां तुमी तेच म्हणटा बीजेपी म्हणटा आमी काँग्रेसीची बी टीम काँग्रेस म्हणटा आमी बीजेपीची बी टीम. सो हे आसा पळय तो असो विश्व बनून करपाक सोदता. पण गांवांनी जेन्ना आमी वयता पळय लोक आयज इतले मोगान आमकां वेलकम करता. तांकां आयज खूब उमेद भोगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो कोण ना कोण फुडारी येयल्लो आसा आनी तांकां आयज एक होप आसा की प्रत्येक गांवांनी इश्यूज हे वाडत चल्लेले आसा आनी गोंयकार हो कमी जायत चल्लेलो आसा. सो हेका लागून म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार फुटबॉलाक मत मारता. तुमचं आनी एक जर क्लियर केल्लें आसा आमी जो सपोर्ट जो आसा तो आमी नॉन एनडीए एलायन्स जे आसा तांकां सपोर्ट करतले म्हणून आतां वचून आमी तेच सांगता. मात आमचो मेन इश्यू आसा आनी आमचो मेन जो पॉयंट आसा तो म्हणजे अस्तित्वाचो लढो. अस्तित्व म्हणटलें कितें हें गोंय उरपाक जाय. अजून पर्यंत काँग्रेस जावं बीजेपी आयज काँग्रेसीचो एमपी आहलो बीजेपीचो एमपी आहलो खंयच्याच एमपीन आमचो प्रश्न गोंयचो वयर पावंक ना. आज पावयल्लो जेन्ना स्पेशल स्टेटाचो जो टायम येयला हांव याद करून दिवंक सोदता. सोनिया गांधी गोंयांत येयली तिणें प्रॉमिस केली की गोंयाक स्पेशल स्टेटस दिता. जेन्ना नरेंद्र मोदी गोंयांत येयलो तेणेंच प्रॉमिस केली की स्पेशल स्टेटस गोंयांत दिता. दोनूय फावटी डबल इंजीन सरकार आहले. दिल्लीकूय डबल इंजीन दिल्लीकूय काँग्रेसी सरकार गोंयांतूय काँग्रेसी सरकार दिल्लीकूय बीजेपी सरकार गोंयांतूय बीजेपी सरकार. सो दोनूय सरकार फेल जाल्ले आसा आनी मेन म्हटल्यार आमचे जे एमपीज आसा हे मांडपाक फेल जाल्ले आसा. हे प्रश्न मांडपाचे सांडून थंय फोगी सुशेगाद एसी घेता आनी सुशेगाद न्हिदून रावता. सम टॉक अबाउट लीड एन ऑल तुमी कितें चिंता? कितें थोडे जाण हिंगा कॅन्डिडेट लीड भावलयता पार्ट्यो लीड घेतले पळय कशें आसा आमी लीड म्हणटा बेश्टे नांवा पुरती लीड म्हणटा. कोण 1 लाख लीड म्हणटलो कोण 75,000 लीड म्हणटलो कोण 2 लाख लीड म्हणटलो. लीड म्हणटा तशी आसना. लीड म्हणटा आमी लोकां मेरेन वयता. लोक जो मोगान वोट मारतलो लोकांच्या जो विश्वासान मत मारतलो पळय तोच खरो मत. आयज कितलेय लीड म्हटले आनी कितें म्हणटा खूब जाण खूब कितें उलयता. जिखपाकूच आमी आसा हांगा जिखपाक. आमी पळय आमी हांगा व्हरपाक ना. आमी हांगा काम करता कित्याक जिखपाक. आयज आमी जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करलो डिसेंबराचे 19 तारखेक तेन्नाच्यान आमचें काम सुरवात आसा. आयज प्रत्येक रेव्होल्युशनरी जो गांवांनी भोंवता डोर टू डोर करता. आयज ऑलमोस्ट 80% सुमार आमची डोर टू डोर कंप्लीट जाल्ली आसा सावथ गोवान. खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन अजून पर्यंत ही डोर टू डोर करूंक ना लोकसभा इलेक्शनाक लागून. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान केल्ली आसा. तशेंच नॉर्थ गोवान पासून 80% सुमार कंप्लीट जाले. आनी म्हाका दिसता इलेक्शन जायत पर्यंत आमची मॅक्सिमम जी घरां आसा ती कंप्लीट जातली. आनी हो हांव क्रेडीट खरेंच आमच्या रेव्होल्युशनरीक क्रेडीट दिवपाक सोदता कित्याक आयज ते काम धंदो सोडून आयज घराघरांनी भोंवता. एक खूब अपेक्षा धरून आनी एक होप धरून की गोंय आमचें साल्वार जातलें आनी गोंय आमच्या फुडल्या पिळगेक जे ल्हान ल्हान माणकुलेचे भुरगे आसा हांकां उरतले. देव बरें.